अपुरबाईच्या बाबा भयणानो तुमी घडये आयकल्लें आसतलें. हांवें इल्लो तातूंत मसाला घातला. देवान ताका जायत्या गुणांनी बोल्लोलो, पूण एक म्हत्वाचो अपुरबायेचो गूण म्हणजे ताका चितारपाचो आसलेलो. ताचें चितारप एकदम सोबीत सुंदर आसलें. देखून ताचें सपन जालें की आपूण एक बरो चितारपी जातलो. ही डिझायर्ड टू बिकम अ व्हेरी गूड आर्टिस्ट. आनी आपलें सपन फुडें व्हरच्याक ताका बरे कॉलेजीन गेलो, आर्ट कॉलेज, आनी एक बरो पितारपी जालो. आफ्टर ही फिनिश्ड हीज डिग्री ही बिकेम वन ऑफ द गूड आर्टिस्ट. हें जातूच शिकप ताच्या काळजांतलें सपन उत्पन्न जालें. आय वॉन्ट टू पिक्चर, आय वॉन्ट टू ड्रॉ वन ऑफ द बेस्ट ब्युटिफूल पिक्चर इन द वर्ल्ड. म्हाका जाय की आपणें एक बऱ्यांतलें बरें चित्र चितारलेलें. आनी हे आपली मनांत कल्पना घेवन एका दिसा तो सकाळचो भायर सरलो. I will go around, I will see what I experience around. आनी हे दिशेन तो भितर भायर सरलेलो. कोण सकाळ फुडेंच भायर सरता आसतना ताका अशी एक इगोर्ज दिश्टी पडली. इगोर्जेचें दार उक्तें आसलें. ताका पाद्रीचो उगडास आयलो आनी ते म्हळ्यार आय विल गो एंड आस्क द पॅरिश प्रिस्ट. आनी हे दिशेन तो त्या पाद्रीगाराशी गेलो आनी ताका म्हळ्यार, फादर, आय वॉन्ट टू नो वॉट इज द बेस्ट ब्युटिफूल पिक्चर, द बेस्ट ब्युटिफूल थिंग इन द वर्ल्ड. आनी तेन्ना पाद्रीन सांगलें की बाबा भावार्ड, द फेथ. Faith is the best, the most beautiful thing in the world. See, आमचो भावार्थ ना जाल्यार आमचें जियेंक जायना. See, I am a priest because of that faith. आनी हांव जाणा ह्या भावार्थान कितलें आमकां बरेंपण मेळटा, कितलें बरेंपण आमकां मेवता तें. सो फेथ इज द मोस्ट ब्युटिफूल थिंग इन दीस वर्ल्ड. ही पाद्रीची उतरां आयकून हो भुरगो आनीक मुखार गेलो. आनी असो तूं मुखार वता आसतना ताणें एका जोडें पळयलें. लग्नाक तयार जातालें. आनी म्हणटूच त्या जोडें पळयलें कडेन तो त्या जोड्याशी गेलो. कित्याक ती मोगान आसली आनी ती मोगान लग्न संस्कारान भितर सरूंक उबी रावली थंयसर. म्हणटच ही आस्क्ड द कपल्स, ही सेड, कॅन यू टेल मी वॉट इज द मोस्ट ब्युटिफूल थिंग इन द वर्ल्ड. आनी तुमी जाणात, अकोल न्हवरो काजाराचे तयारेंत आसात म्हणटच वॉट दे विल से, लव. मोग सगळ्यांहून एकदम म्हत्वाची गरज. द लव इज द मोस्ट ब्युटिफूल थिंग. देर इज नथींग मोर ब्युटिफूल दॅन लव. आनी ही उतरां ताचें आयकून तो उपरांत असो मुखार वेता आसतना सुर्या दारेर पावपाचो पावलो तेन्ना सांजेचो वेळ जालो. ही सॉज द सोल्जर्स गार्डिंग. जे सोल्जर्स आपली देशाची राखण करताले. आनी सो ही वेंट टू द सोल्जर्स. आनी सोल्जराशी वचून ताणें विचारलें, कॅन यू टेल मी वॉट इज द मोस्ट ब्युटिफूल थिंग इन द वर्ल्ड. आनी यू मस्ट हॅव ऑलरेडी एस्युम्ड एन आन्सर, पीस, शांती. बिकॉज शांती एकदम गरजेची, म्हत्वाची. देखून आमी आमचें जिवीत पळय सॅक्रिफायस करता. कित्याक शांती गरजेचें. वी नीड पीस. पीस इज द मोस्ट ब्युटिफूल थिंग एंड इम्पॉर्टंट थिंग इन आवर लायफ्स. आनी उतरां आयकून आतां भुरगो बाबडो कांसार जाल्लो आनी असो आपलो दीस दारेर पावला म्हणून कडेन आपूण परतलेले कडेन ताणें एक घोराबो पळयलो. त्या घोराब्यान धाकटुली चिमणी उजवाड आसलेलो. ही वॉज टायर्ड. तो म्हणटा आपूण वचून इल्लेशें कितें उदक मागतलो तांचे कडेन म्हूण ताणें दारार मारलें. तो वेळ जेवणाचो आसलो, रातचो आसलो म्हणटच ही फामील जेवणाक बसलेली. पूण कोणें दारार मारलें म्हणून दाराचो वडील, घराचो वडील आयलो दार उगडूंक. आनी ताणें पळयलें ह्या भुरग्याक. ताणें विचारलें, कितें जालें. म्हाका इल्लें उदक दिवशी, पिवूंक हांव कांसार जाला. पूण ह्या दादल्यान, ह्या घरकारान ताणें म्हणलें, कम इनसायड, कम. आमी आतांच जेवणाक बसल्यान पळय. यू आर टायर्ड, यू मस्ट बी ऑल्सो हंग्री. तुका भूक लागली आसतली. कम, शेअर आवर मिल्स. आमचे लागीं व्हडलें कांय ना, पूण बस आमचे बरोबर. ह्या जेवणान तूं वांटो घे. आनी जेन्ना हो भुरगो त्या फामिलीन भितर सरलो तेन्ना ताका ताच्या विचाराचो जबाब मेळ्ळो. ही केम टू नो दॅट फॅमिली इज द मोस्ट ब्युटिफूल थिंग इन द वर्ल्ड. बिकॉज ह्या घोराब्यान भावार्थ आसलेलो. भावार्थान मागणें करून ह्या घोराब्यान जेवणाक सुरवात दिल्ली. ह्या कुटुंबान मोग आसलेलो, अपुरबाय आसलेली. सगळो घोराबो मोबायलाचेर न्हू पूण मोगान एकचारान जेवणांत वांटो घेताली आनी ताच्या काळजान शांती वचताली. हातूंत दुबाव ना. And so he came to know that family is the most beautiful thing in the world. Won't you agree with me? अपुरबायेच्या बाबा भयणानो, एक घोराबो, एक कुटुंब जावन आसा अपुरबायेचो, द मोस्ट ब्युटिफूल थिंग. आनी हांव समजता म्हज्या काळजाचे कात्रेन आमी जी कोण हांगासर सगळीं हाजीर आसात ते हे ओळखून घेतली आनी मानून घेतली की घोराबो, आमची फामील इज द मोस्ट ब्युटिफूल थिंग इन द वर्ल्ड. कुडे ह्या वेळार कुडे थोड्यांच्या घोराब्या खंयचे दोशेर पावले ते हांव नको. सम ऑफ यू मे एग्री विथ मी एंड से, येस फादर, वॉट यू आर सेइंग इज रायट. बट सम ऑफ यू मे से, ना फादर, आमच्या घोराब्यान शांती ना, आमच्या घोराब्यान मोग ना, विस्वाशीपण तुटलां.
आमच्या घरान सुसेग ना, आमच्या घरान समजिकाय ना. हाऊ कॅन आय एट दीस मोमेंट बी कन्विन्स्ड that family is the most beautiful thing when my wife is not faithful to me? How can I be convinced that my family is the most beautiful thing जेन्ना म्हजी भुरगीं म्हज्या सांगाताक नात, रेस्पेद दिनात, आयकनात तें. म्हज्यान कशें म्हणूं येता की म्हजो घोराबो इज द मोस्ट ब्युटिफूल थिंग, हे म्हज्या जाणटे पिरायेन म्हज्या अस्कोतायेन म्हज्या घोराब्याच्या वांगड्यांनी म्हाका सांडून दिला. जाल्यार पवित्र घोराब्याचें पवित्रपण कुशालकाय व्हरतेपण म्हणटात तें कशें आमच्यांनी खात्रेन ओळखून घेवंक येता. मोगाच्या बाबा म्हणून हातूंत चूक जें कितें देवान घडलें आनी सोबीत केलें तातूंत ना. चूक घडये आमच्यांत आसा. जेन्ना आमी घडये ही जबाबदारी ओळखूंक चुकल्या आनी फामील एक म्हत्वाची आनी अपुरबायेची हे धेणे म्हणून आमी चुकल्या देखून ओळखूंक आज आमचे कडेन हे वाटेन ते वाटेन शिंपडलेले घोराबे जाल्यार देखून भाग्योन सांत हातून आज आमच्या काळजांत उलो घालता. देखून आज भाग्योन सांत हातून हे जेजूच्या काळजाचे परबे समयार आमकां उलो मारता टू बी मोर कन्विन्स्ड दॅट कुटुंब घोराबो म्हत्वाचो अपुरबायेचो तो जाग्यार हाडुया. Let us make our families the most beautiful thing in the world. उलो आज जेजूच्या काळजाचो भाग्योंत आंतोनीचो. आमची पवित्र सोबेची शिकवण तातूंतूच वांटलेली आसा. आमी पवित्र सोबेच्या दाखल्या तरी पळोवशी जाल्यार पवित्र सोबेची शिकवण सुरू जाल्या ते मेरेन पवित्र सोबेन लोगनीक संस्काराचे वर्तेपण उखलून दवरलेलें आसा. आमकां सदांच शिकयलां पवित्र सोबेन की घोराबो म्हत्वाचो. आनी हालींच्या वर्सांनी आमच्या बागेन जुआंव पावलो दुसरो हाणें आनी आतां ताणें बरयल्लें फामिलियारीस कॉन्सोर्सियो आनी आतांच्या पाप साहेबान बरयलेलें आमोरीस लेतेसिये आनी दुसरी जायती शिकून आमच्या पाप साहेब फ्रांसिस्काची आमी तरी पळोवशी तरी आयकोशीत जाल्यार तो बगोर बगोर आमकां उगडास करता. There is nothing most beautiful than the sacrament of marriage. There is nothing more beautiful in this world than the families. अशें जाल्यार मोगाच्या बाबा भयणांनो हें सत आमच्या काळजान मनांत उदीक रिगोवया देवाच्याच उतराचेर आदार घेवन. आज जेजू काळजाची आमी पवित्र काळजाची परब समोर उमता. आमी जाणाव हे पवित्र काळजा मदें आनी आंतोनी मदें आनी आमच्या कुटुंबा मदें सोयरीगत आसा ती आमच्यांनी तोडून उडोवंक जायना. ही सोयरीगत अदीक मजबूत आनी गोड करपाक जाय. कशी करतले काय आमी 3 एसान सुरू जातलीं उतरां आमच्या काळजान घेवया. आयच्या पयले दुसऱ्याच्या शुभ वर्तमानांतल्यान पयलें येसाचें उतर हांव घेता म्हणटात तें संस्कार. आज आमी पळयता जेजू कुर्सार किळायले कडेन तो मेलो पूण ह्या शिपायांनी तो मेलो म्हूण समजून ताच्या हात पांय मोडूंक नात पूण एक भालो घेतलो आनी ताची कूस विधली आनी आमी जाणा कूस विधली तेन्ना रगत आनी उदक व्हांवलें. आनी आमची पवित्र सभा आमकां शिकयता हे वेळार जेजूच्या काळजाच्या संस्काराची जोर ती जेजूच्या पवित्र काळीज संस्काराची जोर संस्कार जिवे जाले संस्कार हें आज आमकां पवित्र सभा शिकयता. त्या पासत आज आमी सगळीं ओळखून घेवया दॅट मॅरेज इज अ सॅक्रमेंट. फॅमिली इज अ सॅक्रमेंट. हो घोराबो एक संस्कार. देखून मोगाच्या बाबा भयणांनो हांव जायते फावटी आमची जी काजार जातल्या लग्न संस्काराची तयारी करता अकोल न्हवऱ्याक हांव सांगता हें ओळखून घेयात. तुमी भायर आसतना कडेन अकोल न्हवरो आशिल्लीं पूण ह्या देव मंदिरान तुमी एकामेकाक लग्नाचें उतर दिवन तुमी परतून वेताना तुमी अकोल न्हवरो न्हय. भायल्यान तुमी कडेन अकोल न्हवरो दिसत पूण भितरल्यान काळजाची नवसोरणी जाल्या. भितरल्यान तूं घोव आनीक बायल जाल्या आनी त्या पासत हें उतर साक्रामेंताचो घोव म्हजो साक्रामेंताची बायल म्हजी हें काळजान सांबाळूंक एकदम गरजेचें. पूण आज हाचे विशीं बारीक चिंता आसतना हांव नियाळटां खरेंच समजतात काय आमी हें आतांची काजार जातली खरेंच ओळखून घेतात काय की आमी कितें देवा मुखार आमी जोडटा तो एक संस्कार. संस्कार म्हणजे करार न्हय करार कॉन्ट्राक्ट न्हय नॉट अ कॉव्हनंट नॉट अ कॉन्ट्रॅक्ट. आनी त्या पासून तो करार मोगाच्या बाबान मोडूंक जायना तसलो करार. अशें जरी तर आमच्या दोऱ्याकले ओकोल्ल्या न्हवऱ्यान समजलोलें की हांवें देवा मुखार जोडला तो एक करार हांवें देवा मुखार जोडला तो एक कॉन्ट्रॅक्ट न्हय एक 2 वर्सांचो 4 वर्सांचो 5 वर्सांचो पूण सासणाक तोगता तसलो करार. हें जरी तर आमी तरी तर खोलायेन समजलोलें आनी काळजान तरी तें तीर आयलेलें जाल्यार आज आमची काजारां मोडटात कित्याक काय 5 वर्सां 7 वर्सान मोगोन आसलोली ते अकोल न्हवऱ्याक तर तुवें चार जाल्यार रे तुज्या न्हवरो व्हंकले कडेन न्हवरो कोण गो म्हणल्यार जाल्यार रे एकले अकोल म्हाका सांगता सुस्कार हूंय ऑक्सिजन हूंय गेलें
जरी तर तूं न्हवऱ्याक विचारी तुगे अकोल कोण रे म्हणल्यार शाना गुनू कुकुली बुलबुली हे सगळें काजार जाशने आदीं दिश्टी पडटा तेंगेलें त्या मोगाक शिमानीक मेर ना पूण काजार जातच शाना आहा तें सुणी जाता रेड्या जाता बोकड्या जाता दुकरां जाता हे सगळें मागीर काजार जातच जाता पूण आंकवार आसतना मोगाच्या बाबा बिनानो हें मुखार सरपाक जाय आनी ते पासत आज आमी दूर एकल्यान सांबाळूंक जाय आनी ओळखून घेवंक जाय दॅट मॅरेज इज अ सॅक्रमेंट एक संस्कार तो तोडूंक जायना पूण हांव पळयतां थोडे फावटी काजार जावच्या आदीं थोड्याच्या तोंडार उतर डायवर्स काजार जातोच 2-3 म्हयने जाले कितें टावटिव जालें गो सांगता आड कागतां आड सायन मातान बायल म्हणटा घे और नाका 2-3 म्हयने भितर कितें टावटिव जालें गेलें मागीर जालें काजार काबार 2-3 वर्सां मागीर उलयना कॉन्टॅक्ट ना मागीर बिशप हावजां वचोन लायनी रावतात आनी आमी वडेल पाड पडो हांवें तींच बूद दिताय तांकां बाय आसूं जावपाना तें तुगेलें वच तूं बिशपा बोगले कितें तुगे जिवीत तोरणे पिडार कोत्ता तूं तुका फुडार आहा मुगो तूं कितें बेश्टें अशें आहा तूं काम कोता तूं जोडा हे बुद्यो आमच्यो लोक एक संस्कार म्हणून सांबाळचे सुवातेर आमी पवित्र सभेचे आड वेतेरी शिकोवन आमी आमच्या भुरग्यांक शिकयता असले आमचे आज मनान बसलेले आसा कित्याक समाजूय तेंच शिकयता वाय यू हॅव टू सफर वाय यू हॅव टू मेक सॅक्रिफायसीस लायफ इज इजी यू आर इंडिपेंडंट तुज्या लागीं तर जाता सगळें आसा जाल्यार तुज्यान हें सगळें सोंसूंक कित्याक जाय मोगाच्या बाबा बिनानो जेजूच्या काळेज आमकां तें शिकयना जेजूचो काळ जातलो मोग आमकां तें शिकयना जेजूच्या काळ जातलो मोग आमकां शिकयता आमचे संस्कार म्हूण घरा बी आमी ओळखून घेवंक त्या पासत आज ही आमी बासावणी घेवया हे मनान आमचें घेवन दॅट नो मॅरेज शूड ब्रेक नो मॅरेज इवन इफ आर मॅरेजीस आर ऑन द वर्ज ऑफ सेपरेशन आय डोंट नो तुमचे काजराच्या समज पण हांव समजता आज भाग्यवंत हांव तो न्ही काळ आवाज तुमच्या काळजांत रिगतलो म्हणून हांव समजता आज जेजूच्या काळीच तुमच्या लागीं उलयतले म्हणून आनी दितेली म्हणून तुमकां गोठाय आनी बोड लग्न सांबाळूंक लग्न संस्कार जिवो दवरूंक आनी हो लग्न संस्कार हें वर्तेपण सदांच उखलून दवरूंक दुसरी येस हांव म्हणटलो आसलो संबंद आयज पयल्या वाचपांत ओजियास प्रवादाच्या पुस्तकांत पळय देवान संबंदाची गजाल केल्या हांव देव हांव मनीस न्हू तो इस्रायल भुरग्याक आमी कशे भाशेन आमी वाडयलो हांव ताचेर रागार जावचो ना हांव म्हजो तिडोक ताचेर काडचो ना मोगाचे बाबा मेना हेचे संबंद जे जेजूच्या काळजा कडल्यान आमकां दिश्टी पडटात जेजूच्या काळीज काकलुतीचें दयाळायेचें देखून हे सगळ्या जेजूच्या काळजांत आमी आमची काळजां आमी भेटयता कित्याक जेजून आपल्या काळजांतल्यान आमचे संबंद निटायेर हाडल्यात पातकी आमी देखून जेजूच्या काळजाचे परबेची हिस्ट्री हांव तुमकां सांगना पूण जाणा जायत की जेजूची काळजाची परब जरी तर आयली तर जाल्यार इट इज टू ब्रिंग बॅक आवर रिलेशनशीप टू ऑल द मॅनकायंड नॉट ओन्ली टू दोज फ्यू डेस्टीन आनी मागलोल्याक म्हणून न्हय आमकांच न्हू तें आख्या मनशा कुळाक की जेजूच्या काळजांतल्यान हे संबंद उत्पन्न जाले अदीक करून हांव म्हणटलो आसलो आमी क्रिस्तांवांनी लग्नीक जिवीत संबंदा भायर जियेंक जायना जाल्यार तुमी म्हाका सांगात मोगाच्या बाबा म्हणून हू इज परफेक्ट लग्नीक जिवीत परफेक्ट म्हूण कोणें सांगलां कशे भाशेन तें परफेक्ट वी आर ऑल इम्परफेक्ट आनी आमचो पाप साहेब आमकां तेंच सांगता नो परफेक्ट हजबंड नो परफेक्ट वायफ नो परफेक्ट चिल्ड्रन नो परफेक्ट फॅमिली नो परफेक्ट मदर इन लॉ नो परफेक्ट डॉटर इन लॉ जाल्यार असल्यो अस्कोतायेन आमी आमचें लग्नीक जिवीत फुडें व्हरता जाल्यार चूक नासलेलो म्हणून कोण आसा चुकतात आमी सगळीं जाल्यार चुकलेले भुरग्याक हें जेजूच्या काळीज आमकां कितें शिकयता काय फॉरगिवनेस मर्सी मोच्यान मोगाच्या भावान कात्रेन तुमकां सांगूं येता आयज तर जायतीं काजारां मोडटात जाल्यार इट इज बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ फॉरगिवनेस इट इज बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ मर्सी कित्याक आयज चुकलेले कडेन आमी बोगसूंक तयार ना आय कॅन गिव यू सो मेनी एग्जाम्पल्स चुकलो बाबडो तो बायले कडेन दिमी घालून बोगसोणें मागलें म्हज्या उजरा प्लीज फॉरगिव मी जस्ट गिव मी वन चान्स आनी हें सांगलोले कडेन हांवें बायलेक मातशें एनकरेज केलें सी वी आर कॅथलिक्स वी आर क्रिश्चन गिव हिम वन चान्स फॉरगिव हिम ही इज सॉरी फॉर वॉट ही हॅज डन जीसस हॅज फॉरगिवन अस हाव मेनी टायम्स 70 times 7 हें सांगल्या उपरांत ती बायल म्हाका सांगता जेजूगे बोगसोण जेजूको दवरूं दीज आर द आन्सर्स कमींग फ्रॉम कॅथलिक्स ही आमी क्रिस्तांवां ज्या जेजूच्या बोगसोणाचेर पातयेंक जाय आनी आमी मेले उपरांत जेजूचें बोगसोण आमकां तारोन दितलें आनी जेजूचें शिकवण आमकां शिकयता तूं पेल्याक जरी तर बोगशिना जाल्यार तुकाय तरी बोगसोणें जाय जाल्यार हाव डेर वी से दॅट आय कॅनॉट फॉरगिव आय डोंट वॉन्ट टू फॉरगिव आय वील नॉट फॉरगिव फॉरगिवनेस इजी म्हणून हांव सांगना इट्स डिफिकल्ट इट्स चॅलेंजींग
पूण बोगसोणें दिनासतना आमच्यानी लग्नीक जिवीत फुडें वता गोंय बायलां बाबडे चूक जाली म्हणून ती बायल घर सोडून मायंगेर गेली कित्याक आतां जायते जाणांक तें सोंपें जाल्लें आसा आनी चूक जाली म्हणटच मायंगेर गेली म्हणटच हे बायलेची व्हंकलेची माय पाय आहाय ती खुशाल बाय तूं भिनाका केन्ना यो तुका रिंग रूम तयार केलोलो आहा तुका थिंग कितें जालें जाल्यार तुका थिंग सोंसपाक गरज ना रुमा एसी आहा तूं गेली सगलें आहा थिंगा तू केन्ना यो आनी राव म्हणटच आज कितें जालें म्हणटच सुना हांवें तें पॅक केलें बॅग गेली थिंगा मायंगेरा चूक जाली थोड्या दिसा भितर तांचे मदें समज कितें जालो तेणी एकामेकाक बक्षिलें आनी बाय चेडवान सांगिलें माय हांव वयता घोवा घरा तेगे चूक जाली ताणें मुगे बक्षण मागिलें घर काडतो मुगेलो माय सांगो थंय चेडवा वचपाना तूं जाय जाल्यार ताका इंगेन दी हांव चोयता तूं कितको वयता तें हांव चोयतली चोय सासमाय आहाय येसो आमगेल्यो येसो माय आहाय ज्यो मायान आपल्या भुरग्यांक बॉक्सोण्या बाबतींत तांकां उत्तेजन दिवन वच भायर तूं पळोवया मागीर कितें जाता तें बक्षिलां न्हय ती ताका असलें शिकोवन दिवचें आसा तें संबंद परतून बांदचें आसा आयज आसा जाय त्यो सासमायो आडामे घातले ती वयताय चेडवांगेन बिशप हावजां एनाल्मेंटाक ती सपोर्ट कोताय बाय तूं कर तुगेलें आमी आहाय तुजे बाराबर तो कोता हे पावन तेणूय सोयरी काडलोली तीच जाणां आसलोली सोयरीक आसतना कितें चलतालें आनी मोगान आसतना कितें चलतालें पूण आतां फुट्यो दुस्पोट मोगाच्या भावां भयणांनो संबंद सांबाळूंक वावरुया दे आर चॅलेंजींग नो रिलेशनशीप इज परफेक्ट अप्स एंड डावन्स आनी अशें जरी आसतले कडेन आमी जर तें समजोनान जाल्यार लग्नीक जिवीत उत्तलें कशें काय तुमी जायते जाणां समजल्यान देखून तुमचें लग्नीक जिवीत तीर आसा 10 वर्सां काडलीं तुमी 15 वर्सां काडलीं 25 वर्सां 40 कडेन थोडे 50 पावलीं कितें जिवीत सोंपें आहलें म्हूण मारलीं नात खोटां उलयलीं नात उतरां दुखोल्लें ना राग येयलो ना जालां जायतें पूण सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन दिलेलें उतर खाला उडोवंक दिलें ना तुटले संबंदशे दिसले पूण उखलून दवरल्या बोगसोण्यान जेजूचें काळीज तेंच शिकयता आमकां जेजूचें काळीज बोगसोण्याचें आमच्या संबंदान बोगसोणें हाडुया संबंद कुटुंबीक आमी ते सांबाळुया आनी तिसरी येस समोरमणू मोगाच्या बाबा म्हण आयचो विशय कुटुंब भावार्था विशीं उलयता आमचें कुटुंब भावार्थान तीर करुया आनी आमी क्रिस्तांव कशीं आमी समोरमण्यो करूंक नॉट इवन एज क्रिस्टियन्स वी एज गोवन्स आर सेलेब्रेटीव पीपल आमकां नाचोंक जाय आमकां हेडोंक जाय आमकां गायन करूंक जाय हें आमच्या रोगतांत आसा आनी हें आमच्या रोगतांत आसा म्हणटच आमी कसल्योच आसात ते समोरमण्यो आमी बेश्टेच उदकार उडयनात त्यो पूण आमी क्रिस्तांव आमचे थोडे भावार्थाचे समोरमण्यो आसात संस्काराचे समोरमण्यो आसात तातूंत भावार्थ दिसता काय माय डियर फ्रेंड्स प्लीज डोंट मिसअंडरस्टँड मी हांव समोरमण्यो करच्यो न्हू म्हणिनात भुरग्याचो बावतिज्म समोरमणी करूंक जाय पयलो कुमन्या भुरग्यांचो सेलेब्रेशन केलें म्हूण वायट ना क्रिस्म पासून केलो कांय वायट ना काजाराचे समोरमण्यो संस्कार तो फलान संस्कृताय आमची करूंक जाय पूण आयज आमच्या क्रिस्तांवाचो दर्जो खंय पावला तो पळयात भुरग्याचो पयलो कुमन्या सगळी तयारी करून ह्या भुरग्यांक आमी काळजान जेजू येता म्हणून आमी शिकयता पूण तो सांजेचो वेळ येता म्हणटच त्या भुरग्यांक काळजान जेजू आहा त्या उगडास आसना फलां नाचताय तीं फोगेट मारले त्यो केक कातोले त्यो तितलेंच इगोर्जेन तरी तर पाद्रिकान सांगलें सोडपोडी नाका मास्कोत नाका मीस जाय नाका येयलो पोदून गोड्या सोडपोड घालपाक येयली मदून आनी कितें घालपाक सर भांगारांनी नेटयतात ह्या भुरग्यांक आमी धाकटी देडीक व्हंकल कशी करता लायक अ मिनी ब्रायड आनी इतलेंच न्हय आतां खंय पावल्यान तें पळयात आतां वेडींग प्री वेडींग शूट्स जाताय न्हू ते आतां प्री फर्स्ट होली कम्युनियनूय शूट जावपाक लागल्यात आनी फेसबुकाचेर घाताय आनी सायबान हांवें पळयलां थंयसर प्री कम्युनियन शूट त्या बायागे इश्टीत कोणाक झाडे हांद्या लांबयला ते घाताय ते मोच वचोन ते मेजाचेर दवरल्याय थिंगा ती वाट आहा ती आनी खंय गायल्या आमोगाचे भाव भयणानो कुमन्याव पयलो कुमन्या भुरग्याच्या काळजान जेजूचो उगडास आसचे सुद्दां आवय बापूय कितें करतात ती पळय आमी भुरग्यांक कायदे घालतात ताणें कितें करचें खातीर पूण मांगे नीट माय वयता आदल्या दिसा सलुना वॅक्सिंग करपाक केंस स्ट्रेट करपाक लिपस्टीक करपाक आयब्रोज काडपाक सकाळीं मिसा एक इस्तीत ते गेलो मागीर हॉला आनी एक इस्तीत ते गेलो मग बावडे पाय गेले मग सकाळीं गेलो तो सूट घालून बावडो आखे हॉला नाचता पूण आमच्या बायलांक शिमानी मेर खंय आतां म्हाका बेश्टीत धड कोंचय नाकाय कित्याक मोगाचे प्रमाण हे नाच जाल्ले आसात शीम खंय पावल्या ती पळयात आमच्यो
आमचे लग्नाचे समारंभ हांव नको तुमच्या वाठारांत तुमचें कशें चलता तें कितें चलता क्रिस्तांव आमी रोस म्हणटा तो काडपाक परंपरा ती आमची पूण आज रोस काडप पडे पावलां आनी इद्वास पडे आमी दुडवाचो करतात ताका शीम आनीक मेळना म्हाका कोण सांगो पयर फाटीं फादर रोसा खंय 8 लाख मुळे गोरवान सांगताय आनी हें गोंयकारपण आमचें क्रिस्तांवपण आमचें आनी 8 लाख म्हळ्यार जाय ते युकेसून कोण येताय आवय फुलोय थोड्यांनी युकेसून येताय ते काजराकूय येताय 8 दिसां म्हणून आनी 8 दिसां तो लीव मेळना जाल्यार काम पासून सोडून येताय ते काजरा येवपाक जाय म्हणून यो रे बाबा हांव ना म्हणा पूण कसले समारंभ पयर कोणागे खंय काजराक खंय रोसा गेले कोण खंय ऑकॉल टायट तांकां ते मॅजीक शॉट दिलाय वोडका शॉट दिलाय खंय व्हंकलेक खंय ती 2-3 मात म्हळ्यार ती नोक्यात्र चोवपा लागली ते खबर ना खंय ती खंय बसपा जाय ती आनी व्हंकले बराबर देडयोय टायट तांकां मागीर आनी जाग्यार बसयले आनी थंय आमी वडील आमी माय पाय वडील आमच्या घरांनी असले समोर सोंपतात तेन्ना आज पाय अर्रा सांगत म्हाका फादर आमगे जावया BMW गाडी दित मरे आमी दोतीचेर आड आनी आमी थिंगा देण्याचेर आड म्हूण सांगतात आनी असो सासपाय आहा आमगे ट्रेडिशन ते आमगेले संस्कृताय ते आमगेली तूं कोण रे आमकां सांगो येयलो तो हे आमगे आहा तें आसोंकूच जाय म्हणटच पवित्र सभेचे शिकोवण ती म्हजें म्हूण सांगोना बाबा भयणानो आमी क्रिस्तांवां आवर ऑप्शन शूड बी फॉर द पुअर जरी तर पाद्रीकारान गोरेबां बाबतींत कितें सांगलें रे थिंग बोर तिडोक येता आमकां पूण इगोर्जे मुखार 15 वर्सांचो तो एक वरा आर्क घालपाकू थिंग दोड मोडपाक आमगे कांय बोल्सांत चिमटी जायनाय ते होगेटे होजने मारपाक आनी 5-10 हजार तो अशे पयस धुवरान वयताय पूण होजने फोगेट्यो आवय तेजेर ऑर धरलो आमगेलें बट दॅट इज एनवायरमेंटली डिजास्टर म्हणून तें तकलेंत आमच्या अजून बसना हांव एकल्यान मारल्यार कितें जाता हांव एकल्यान केल्यार कितें जाता तो माना तेणें केलें ना तो कोना हो भावार्थ आमचो आनी त्या पासत मोगाच्या बाबा म्हण डू वी हॅव प्रिंसिपल्स डू वी हॅव वॅल्यूज आय एम अ फॉलोवर ऑफ क्रायस्ट आयज जेजूच्या काळजाची भोक्ती करता हांव तेन्ना कितें शिकयता तें आमकां फुगड्यो मारूंक देखून सोंज्यां फुलोय तो जॉन बावतीस बाबडो येयलो कांय खायनासतना पिनासतना पूण आतां ऑलरेडी एडवर्टीजमेंट येवपाक लागले सांज जिवांव बेस्ट नाचया रेन डान्स करुया सगळें फुगड्यो घालया आनी दीस इज द वॅल्यूज दॅट वी आर टिचींग टू द वर्ल्ड दॅट हू वी आर आनी वॉट वी कॅरी मोगाच्या बाबा भयणानो आव्हान तें तुमकां बोटां दाखयना पूण नियाळ करूंक आपयता जेन्ना फॅमिलीच्या बाबतींत भोंवलोलो आसतना जाय ते कुटुंबा बाबतींत बरेपण आसा वळखून घेता ना न्हू आय एम एप्रिशिएटीव आनी आय एम ग्रेटफूल टू मेनी गूड फॅमिलीज जे भावार्थान आज चलतात तुमचे सारक्यो जायत्यो फॅमिली आमकां देखीवंत आमचे पवित्र सभेन जाय ते बरेपण हाडटात पूण आसात जायत्यो थोड्यो चुकलेल्यो आसात घडये जायत्यो जातून घडये बरेपण ना आमी जाणा कोण तें कितें तें आमचेच घडये फॅमिलींतलीं आमचीच भुरगीं घडये तुमी आवय बापायनी 50 वर्सां सेलेब्रेट करतात पूण तुमच्या भुरग्यांचे काजार पळय फर्स्ट एनिवर्सरी करूंक पावना थिंगाच गडगडलें आसा जाल्यार आमच्या घरा बी आमच्यांनी जाग्यार हाडूंक येतात की ना बागेंचो आमचो आंतोन आमच्या घराब्यां खातीर ही इज नॉट जस्ट टू आस्क फॉर मिरेकल्स फॉर आर सिकनस आनी हें आनी तें न्हू आमच्या घराबे सांडल्यात आमच्या घराबेन शांती घडये सांडल्या विस्वास घडयना घोव घरकारा लागीं उलयना घरकान घडये आपूण पयशांकान म्हूण समजता जाल्यार हांवें घरकाराचेर कित्याक पातपाक जाय माय फूट ताचें हांव घेतलो हांव म्हज्या हातूंत सगळी दुस्पट घडये जायत भांग्योत आंतोनीशी आमचें कुटूंब हाडुया आमचें सगळें काळजां मनांतलें आमी घालता आसतना आज भाग्योत आंतोनीक आमचे घराबे उबारुया जेजूचें काळीज कुटुंबाक लागू जातलें काळीज आज घडये जेजूचें काळीज घडये रोडटा ओदी घडये तें दुखवलां वो तें आज संतोशान भरता काय ताचो आशिर्वाद आमचेर आसा काय हो आशिर्वाद जेजूच्या काळजाचो आमच्या घराब्यान दवरुया आमी दर एकलो कुटुंबाची वांगडी आमची जबाबदारी ती घरकार बापूय आवय घरकान्नी भुरगीं तरणाटी कशी आमच्या कुटुंबाचें वर्तेपण उखलून दवरूंक तर आज आमी हाजीर आसलेले हांगासर भाग्यवंत आंतोनीचे भोक्तीन जेजूच्या काळजान आमी वांटो घेवन ह्या मिसांत वांटो घेतले एक निर्णय घेवन वचुया लेट अस मेक अ फॅमिली द मोस्ट ब्युटिफूल थिंग इन आवर वर्ल्ड आमच्या घरा बी आमी दूर एकलो करूंक वावरुया भांगाराचे आपुरबायेचे मोगाचे सेवेचे बोगसणेचे अशेंच जावं